तामणे लोलये काणकोण गोवा हो तामणे म्हणटा ती एक भाटान ल्हान असो ब्रिज पूल बांदिल्लो आनी हो पूल बांदपाचें कारण ही पांयवाट आनी हांगच्यान देवालो तको म्हूण जात्रा जाता त्या तक्याचे लोक शॉर्टकट ह्या वाटच्यान लोलया गांवांत वतात, लोलये पंचायती सायडीक वतात आनी ताका लागून हो पूल बांदिल्लो जवळ जवळ 30-35 वर्सां जातलीं आनी हो पूल बांदिल्ल्या कारणान हांगच्यान उदकाची वाट दवरिल्ली आनी ही वाट चुडटां बिडटां लागून ही कशी ब्लॉक जाल्या तुमी पळोवपाक शकतात। एक सायड फुल्ल ब्लॉक जाल्या आनी ब्लॉक जाल्ल्या कारणान हें उदक जें आसा हें ओवरफ्लो जालें आनी ओवरफ्लो जावन फुल्ल हांगेले दुरीग बिरीग सगळे मोडल्यात आनी ताका लागून हे सगळे दुरीग बी मोडले। पळय उदक फुगिल्ल्यान उदकाक वचपाक वाट ना आनी ताका लागून उदकान स्वताची वाट आपणें स्वता केली आनी ताका लागून हे सगळे दुरीग मोडल्यात। ही सगळी चुडटां बिडटां हाका भरिल्ली आसात उदक वचपाच्या वाटेर आनी ताका लागून फुल्ल ब्लॉक जाल्ल्या कारणान हो मोठो प्रॉब्लम जाला अशें भाटकारांनी शेतकरी हांणी सांगलां। पयलीं खंय शेतां बी रोयताले पूण हांगा प्रॉपर बांद बी घालनाशिल्ल्या कारणान शेतान उदक येवपाक लागलें आनी ताका लागून आतां शेत रोवपाक मेळना। गव्हर्मेंट सांगता नोकरी मेळपाना, शेत रोयात, भाट करात आनीक उदरनिर्वाह करा म्हूण, पूण हांगा कितें करतलो म्हणल्यार तशी फेसिलिटी ना आनीक तशें कामूय बी जायना आनी ताका लागून हे शेतकरी आनी भाटकार दोगूय जाण बेजारल्यात कारण सुविधा सारकी नाशिल्ल्यान शेतां रोवपाक मेळना आनी भाटाय करपाक मेळना अशी तांणी खंत व्यक्त केल्या। हांगा पूल बांदिल्लो पंचायतीन आनी पुलाक आतां पुराय अडखण आसा। पूल बारीक बांदला आनी ते पुराय लाकडां तुट्टा येवन लागिल्ल्यान पुराय ब्लॉक जाल्यान म्हाका पुराय पागर गेला, हांगा पुराय गेला म्हूण हांगा फुल्ल गेला। आनीक पयलीं शेत रोवतालीं हांगा मूस बंद करून दवरली, बांदनासतना पुराय खारे तरेन मागीर शेत रोवपाक बंद केली। आतां इकडेन शेताय बी ना आनी भाटाय ना, अशें करून चुडटां आनी येते लागल्यार कवती पुराय वचपाचें। पयलीं अशें पंचायतीन ती व्हड वाट केल्ली आनी आमगे पुराय कवती गेल्ले भागवल्ले, आमी ते बांदून काडना ते हे केल्ले कवती रोविल्ले, पूण अशें करून हुंवार येवन लागत रावले जाल्यार कवते बी उरची नात वचपाचे। हाचे पयले बी गेला हुंवाराक, आमी परत कवती घालतात परत हुण्ण वतात। डिमांड कितें आसा? डिमांड म्हळ्यार हांव एक फार्मर, हांव कितें पोटाक निर्वाह करपाक भाटा बेसा करून रावपाचो, म्हाका कांय नोकरी ना, हांव गव्हर्मेंट सर्वंट न्ही, हांव कितें भाट बेस करून रावतां आनी अशेंच हें केलें जाल्यार फाल्यां कवती रोवत रावले ना माडी घालत रावले जाल्यार म्हाका उदरनिर्वाह कसो जातलो, हाताक खंयचो पयशे येतलो? आमी कितें कशें करून घोयण खाल्यारच पयशे मेळपाचे, अशें करून वचत रावले लॉस जायत जाल्यार पागर बांदतले जाल्यार थोडे खर्च ना। आतां गव्हर्मेंटान मातशें लक्ष मारपाचें पंचायतीन। अशें करून पुलाक जवळ जवळ 30-35-40 वर्सां जाली तोय बी पडपा कडेन पावला। हांव प्रत्येक पंचाक येताना सांगता बाबा बांदचो लक्ष मारा म्हणून, उजून पसून कोणूच पंच लक्ष मारना। आतां कित्याक मानना तें म्हाका खबर ना। तुमगे मनान हे सगळें निवळ पंचायती कशें दिसता? आतां हे पळय केन्ना म्हण पडत म्हण सांगूं जायना। आतां एक निसरल्या पळय सळ बी भायर हे आसा, आतां चुकून बागा एक आयलो एक नाल्ल पडलो काय पळोवपाक आनी निसोन पळय जाल्यार सळ पोटा भरूं शकता। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीच्या एरियेक हांगा तामणे म्हणटात। हांगा कितें जालें की हांगा खुबशे जात्रा त्या टायमार जात्रेचे लोक हांगच्यान वता, शॉर्टकट वाट आसा म्हूण आनी ताका लागून पंचायतीन एक ब्रिज बांदिल्लो जवळ जवळ 40 वर्सां जालीं आनी तो ब्रिजाची परिस्थिती आतां बिकट जाल्या। ताजें लोखंड आतां भायर येवपाक लागलां, सगळी सिमीट पडपाक लागला आनी ब्रिजाची हायट कमी आशिल्ल्यान हे वयल्यान वयर शेत आसा आनी भाट आसात। हांगा शेताची आनी भाटाची जी चुडटां आशिल्ली भाटाची ती सगळी चुडटां आनी बाकीचें कितें कितें ना पळय हांगा लागिल्ल्या कारणान हांगच्यान उदक वचपाचें चॉकअप जालें आनी ओवरफ्लो जाल्ल्या कारणान दुरीग आनी बाकीच्यांगेले कितें कितें बांदून काडिल्ले ते सगळे उदकाच्या प्रेशराचेर उडून गेले जाल्यार दुरीग मोडले। खरें म्हणटा जाल्यार हांगा पंचायतीन लक्ष घालपाक आशिल्लें, पूण वारंवार सांगून सुद्दां हांगा व्हडलेशें लक्ष घालनाशिल्ल्या कारणान आमचे जमनीचे मालक आसात तांणी नाराजी व्यक्त केल्या। त्याच बरोबर पयलीं हांगा ते शेत बी रोयताले आनीक तांचे शेत बी बरी जाताली खंय, पूण हांगा खारें उदक आयिल्ल्या कारणान आतां तांकां शेतूय बी रोवपाक मेळना आनी तांचे भाटाय बी बरी जायनात। सरकारे कडेन सांगता की तुमी कितें तरी शेती करात, बागायती करात, कारण आतां गव्हर्मेंट सर्वीस मेळपाचें खूब कठीण म्हूण, पूण आतांचे भुरगे चडशे शेतान भाटान वचपाक सोदनात। पूण पयलींचे लोक बाबडे शेती बी करून आशिल्ल्यान तातूंत आपलो उदरनिर्वाह करताले, पूण आयज खंय तरी ऑथॉरिटी आमची कमी पडटा आनी ताका लागून
आयज लोकांच्या शेतांनी आनी भाटांनी खारें उदक भरपाक लागिल्ल्यान लोकांक शेती करपाक मेळना आनी मोठो प्रॉब्लेम जाता. ताका लागून ताणें आतां डिमांड केल्लो आसा की जातले हो ब्रीज जो आसा ताची हायट कमी आसा ती थोडी हायट वाडोवची आनी हो ब्रीज जो आसा तो मातसो नवीन बांदचो आनी त्याच बरोबर उदकाक वाट बरी करून दिवची जाणे करून भाटकारां आनी शेतकऱ्यांक लॉस जावपाक नजो म्हण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.